गुड मॉर्निंग आय यूट्यूब फॅमिली अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. सांगता तुम्ही सगळी बरे आहे म्हणून आणि आम्ही बरे आहे. गुड मॉर्निंग आय यूट्यूब फॅमिली. आम्ही उठून ब्रेकफास्ट केलो आणि आता फिजिओ बरी वयता आणि मागीर मेळटाय तुमकां आमी. सी ऑल. गुड इवनिंग आय यूट्यूब फॅमिली. आम्ही आफ्टरनून घरा वचून न्हिदले कित्याक हांव मातशें बना जालें वॉमिटींग आनी हेडेक आनी ब्लॉग कांयच करूं नासलो हांवें तशें. आनी आतां आमगे भयणीगे बर्थडे आहा न्हू आयजूच, सो ताका लागून आमी बर्थडे वचपाक थंय येयलें. दिशी येयलें हांवें, म्हाका जायना म्हळ्या पासून. सो तूं ते सायड वचपा आसलो मरे जालो चोय. आमी तेगे भयणी मातशें जाप करपा वचपा आसलोले थिंगा आमगे घरा कडेन तें तेन्ना आतां बाय मिस्टेक स्ट्रेट गेली. सो मागीर वचोन मेळटा आनी आतां ताका केक बीन गेले हिंगा गेले 7th हेवन आहा हिंगा बोर्डा. केक बरी लागता ते गेली आनी मागीर मेळटा आनी गलू सकाळीं आमी थिंगा दवरलोले घरा कडेन. आनी सी ऑल मागीर मेळटाय तुमकां. To you, happy birthday to you, happy birthday dear Agnes, happy birthday to you. May the good Lord bless you, may the good Lord bless you, may the good Lord bless you dear. Happy birthday to you. To this you have it. Happy to you birthday. Very good. Happy to you. Don't say it's okay. Don't say. Tuha. You eat. No, bro. कशी राहील व्हिडिओ काढाय. आमी राती बर्थडेसान येवन न्हिदलीं कित्याक हांव सामकें चड बना जाल्लें आनी काल बर्थडे पासून कांय शूटू केलें ना आमी काल दिसभर न्हू रे. सामकें जाम पडलें वॉमीट जायन जायन आनी तेशें गेल्लें हांव जायना जाल्यार हांव म्हळ्या पासून तेशें गेलें तेगे बर्थडे म्हणून. आनी मागीर येयलें आनी सामकें बेडार पडलें. आनी एक्चुली आयज आमी व्हिडिओ घालपा नासलोली ब्लॉग हो कित्याक काल दिसभर कांय शूट केलें ना. बट आमकां एक बर्थडे विशीस आसलोली शाउट आवट आनी बरें पयलीं सांगलो आमकां आनी ते आमगे एवरी डे कमेंट बीन कोता. सो तेणें लॉंग बॅक सांगलोलें आपल्यागे मामीगे बर्थडे म्हूण ती ताका विश कर आनी सांग म्हूण. सो खाली ताका लागून आनी थोडेशे क्लिप आहाय तेचे हांव घालतलें. लायक बर्थडे पासून हांव शूट केलें ना, इल्लोसो बर्थडे सॉंग आनी फोटोज 2-3 फोटोज आसलोले तेचे घालतलें. आनी हय काल एक्चुली ब्लॉग कोता जाल्यार बरें आसलो आमकडे. बट मुगे जिवा सामकें जाम पडलें. मागीर हांव जाम पडलें म्हणटा मागीर तेगेलें बी तोणिल्लेशें जाता. ते मायग्रेन सामकी म्हाका सारकी हें जाता कितें करपाचें कोणा. कित्याक म्हाका मेडिसीन पासून कोता येना, उदक पिल्ल्या पासून मुगे वॉमीट जावन वयता. सो ताका लागून हांव मेडिसीन बीन कांयच घेयना. तुमकां कसलो कितें म्हणटा रे ताका देसी जुगाड आहा जाल्यार सांगाय म्हाका मायग्रेना लागून. हय तेच आनी हें आसलोलें आनी ती बर्थडे विशा लागून एक्चुली आमी व्लॉग घालतली ना जाल्यार घालपा नासलोली. सो ही बर्थडे विशीस जॉसलीन फर्नांडीस तेगे मामीक, बट ती ह्या संवसारान ना. सो तेणें बर्थडे सॉंग घालपा लायलो आमकां. सो तो म्हणटलो आनी ती आमी पोस्ट कोत्तली. सो हॅपी हॅवली बर्थडे टू लुडिना डकोस्टा. तूं ह्या संवसारान ना बट तुगे भुरगीं तुका जायती मिस कोताय, स्पेशली जॉसलीन फर्नांडीस. आनी हें सॉंग बीन ताका तिका लागून डेडिकेट कोताय. सो दॅट्स इट. हॅपी बर्थडे. येस. आनी आय होप तुमकां आमगे हो व्लॉग लायक जातलो. प्लीज डू लायक शेअर एंड सब्सक्राइब टू आवर चॅनल. टील देन गुड नायट आनी मोग आसूं. आनी हो आयचो क्लिप आयज मॉर्निंगू गेला राती घेवन आलो म्हूण. सो सी ऑल. दीस तुझ्या जल्माचो, दीस व्हडे खोशेचो, हॅपी बर्थडे म्हणून उगडास कोता तुझो.
स्वर्गको राजाजो 산걸던 가연아줘 소살찰 디사줘 아손 갤론 살로 절마쳐 디스투죠 절마쳐 디스투죠 아손 갤론 쏟아차죠 절마쳐 디스투죠